सांताक्रूज पंचायत म्हणत जाल्यार एक विशय जाल्लो आसा पळय तो टॅक्साच्या वयर. पयलीं थिंगा आपले लिडर्स बायले आनी तुमी तेजेर मागीर उलयलेच आनी फाल्यां ग्रामसभा आसा. तुवें ऑलरेडी म्हटलेलें आसा की तुमी ग्रामसभाक वयतले ह्या विशयाचेर उलोवपाक. सो फाल्यां आसा. सो कशें आहा? हय, कितें जालें न्हू, हो इश्यू न्हू हांवें फावट गेल्या ह्याच वर्सान मार्चाक उलयलो एसेंब्लीत आनी तेन्ना म्हाका आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान आमच्या मॉर्निंग म्हाका एश्युरन्स दिलेली की आपण कोता म्हणून दी कळ्ळें न्हू. आनी तेन्ना तेका हांवें फॉलोअप करी आनी तेणें म्हाका सांगलेलें ऑलरेडी तेणें गेल्लें म्हणून करपाक आनी तेका तेन्ना म्हाजें क्वेश्चन अशें आसलें की युनिफॉर्म रेटी सगळ्या पंचायतीक आसच्यो म्हणून. आनी तेणें त्याच प्रमाणे तेणें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिलेलें आहा की सगल्यांक अशें करचें म्हणून की पंचायतीक अमकेच रेटी सगळ्याक युनिफॉर्म जावचें म्हणून. आतां हिंगा हे पंचायतीन कितें जालां, ट्रान्सफर टॅक्स तेणी 25,000 केला. एक खंयचे फ्लॅट बा ट्रान्सफर करतलो गोवोरपाक ट्रान्सफर करतलो जाल्यार 25,000 केला. हे म्हाका दिसता गोंयान आख्खे व्हडले खंयचे कडेच ना. थोडे पंचायतीन हांवें पळयलां चड चड म्हणजे एक 10,000 केलेले आहा आनी तेय तेणी कितें केल्या फ्लॅटांक कळ्ळें न्हू. घरांक बा तेणी तशेंच दवरलां हें करपाक. कितें आसता न्हू, एक मनीस केन्ना येता फ्लॅट घेतलो जावं कितें घेतलो घर घेतलो कितें घेतलो जाल्यार पयलें सद्या तेणें स्टॅम्प ड्युटी फारीक करची पडली, रेजिस्ट्रेशन फी फारीक करची पडली, एडवोकेटीक तेणें फारीक करचें पडलें आनी एके सायडीन पंचायतीकय फारीक करचें पडलें. आनी इतलें न्हू, इतली रेट वाडोवप सारकें न्हू. 25,000 तुमी दवरा ओके दवरा तुमी तेका लागून ते लोकी येयले म्हाजे फुड्यान. तशें टॅक्स हिंगा सांताक्रुजान कितें जालां, सांताक्रुजान पळय टॅक्स आहा तो तेणी एटलिस्ट 900% वाडयलो. 900% वाडयलो असो आतां म्हाका तेणी सांगलें ते हिसपान कळ्ळें न्हू. तेका लागून तें हांव तेन्ना उलयलो आनी तेणें म्हाका एश्युरन्स दिला आनी ती ऑर्डर केन्नाय येवंक शकता. ही सगळे सकलर येवंक शकता पंचायतीक की अमकोच युनिफॉर्म रेट तेणी दवरचो म्हणून कळ्ळें. आनी हांव मिनिस्टरा कडेन 3 दीस जाले आनी एक पाट उलयलोलो त्याच हेजेर आनी तेणें म्हाका सांगलां ऑलरेडी आपणें काम चालू केलें. 2 म्हयने जाले तेणें काम चालू केल्यार आनी ऑर्डर केन्ना येवंक शकता म्हणून सांगतालो तो कळ्ळें न्हू. ती म्हाका तेजी गॅरंटी आहा. तेणें सांगलां तें तो करतलो म्हणून कळ्ळें. आतां मागीर कितें जालें न्हू, तेन्ना पळय तेन्ना आपाचे हिंगा लिडर येयले न्हू, तेन्ना तो एम एल ए येयलो तेन्ना ते मागीर आमच्या लोकांनी म्हाका फोन केलो सांगपाक की अशें अशें जालां. आनी तो कितें उलयलो की आपूण कोर्टान घालता म्हणून, सायनी घेता लोकांच्यो आनी कोर्टान घालता म्हणून कळ्ळें. आतां कोर्टान घातलेलें कितें आहा, कोर्टान घातलें जाल्यार थिंगा कितें जाता तें लॉक कशें पडटा. मागीर ग्रामसभाक उलोवंक मेळना, तें मागीर सबज्युडिस जाता. तेका लागून तेंकाय तें गमलें, ते येयले म्हाज्या फुड्यान. हें म्हणालें रॉंग जालां कितें जालां तें. आनी ह्या ग्रामसभाक तेणी म्हाका आपयलेलो आहा कळ्ळें. ते येयलेले काल हिंगा सर येयलेले सगळे. सो तूं वयतलो फाल्यां? हय, काल हांव आतां वयतलो. कित्याक केन्नाय कितें आसता न्हू, अशें लोकांनी आपयलें न्हू तेन्ना हांव सदांच वयता कळ्ळें. लोक ते पंचायत केन्ना आपयतात तुका आनी कितें आसता केन्ना इश्यू तेंचे गांवचे गांवान आसता न्हू. पूण कितें जाता तेंचें जावं म्हणून आमी केन्नाय लोकांनी आपयलें जाल्यार हांव वयता. सो तुवें सांगतलो तुजे व्यूज? हय, म्हाजे हांव व्यूव सांगतलो. कित्याक लोकांक जाय तशें जावंक जाय. कित्याक दुसऱ्या पंचायतीक एक रेट, आमचे पंचायतीक डिफरंट रेट कितें आसता तशें जावं उपकारना. कित्याक एक पाट गव्हर्मेंटूय तुका गॅजेटीचेर कितें कितें रेटी घाल्लेल्या गव्हर्मेंटान कळ्ळें न्हू. मात कितें आसता लोकांचेर आसता. लोकांनी ग्रामसभाक वचोन थिंगासर रेजल्युशन घेवन लोकांनी आपणाचो व्यू घालूंक जावो कळ्ळें. फुडें काम मागीर आमची करपाची कळ्ळें न्हू. आनी पळय आतां फाल्यां वचोन उलयतलो कळ्ळें न्हू. ते सरपंची कडेन थिंगासर वचोन तो इश्यू घेवंक जावो त्या दिसा आनी सगळे लोकांक पळय जाय पळय तशें उलोवपाचें आनी तें पास करून घेवपाचें.